सगळ्यांक नमस्कार। आयज आसा आमी सावड्ड्या पंचायत एरियेक आसा आनी तो म्हणजे वॉर्ड नंबर 1 भितर आसा। आनी आता तुम्ही माझ्या फाटल्यान जो रोड पळयता हो रोड गुड्डेमळ टू आंबेउदक गेल्लो आसा, आंबेउदक टू काले गेल्लो आसा। सांगपाचो विषय म्हणजे इतलोच की फाटी हांवें हांगसर एक इश्यू हायलायट केल्लो आनी तो म्हणजे एक निर्गेलेचें झाड। एकूच झाड न्हू जाल्यार 3 झाडां एक जाग्यार सुकलेली आसा आनी ती अशी परिस्थिती आसा ती केन्नाय रस्त्यार पडपाक शकता, जेणे करून लोक जे ह्या वाठारांतल्यान जे सावड्डे वचपाचे रोड जो आंबेउदकारान सावड्डे वयतले, सावड्डेसान आंबेउदकार येयले जावं काले वयतले, हे लोकां खातीर ह्या झाडाचो खूब भंय आसा। कारण झाड सुकोवन झाडाची जी साल आसता ती सुद्दां सुटोन तेजी पडलेली आसा। ते केन्ना कोलॅप्स जावन सकयल पडत हें सांगपाक शकना। तरी आसतना फाटीं हांवें एकदां हांगसर एक व्हिडिओ हायलायट केल्लो, कारण हें बेगिना बेगीन मारचें म्हणून। आनी व्हिडिओ जेन्ना हांवें घालून 1 म्हयनो जाल्लो आसा, 1 म्हयन्या भितर हांगसर कितें ना कितें तरी येवन तेजी पाहणी करपाक जाय आसली। कन्सर्न ऑथॉरिटी जी लागता तेंच्यांनी पाहणी करून तें झाड कशें तरेन मारतले हेजेर वासूस करपाक जाय आसलें, पूण हें खंय तरी जाल्लें ना। तेका पळयलें जाल्यार हांगसर ऑथॉरिटी येवना, जावं कोणें हांगसर तें कशें मारपाचें तेंवूय कोणें हांगसर रावन पळयल्लें ना। सो लोकां मदीं एक भंय आसा की हे जरी झाड पडलें, अशे इन्सिडंट खूब जाल्ले आसा, झाडां पडोन खूब एक्सिडंट जाल्या, लोकांचो जीव गेल्लो आसा। पूण जेन्ना हे सायडीच्यान जे लोक स्पेशली सांगता आंबेउदकावयले जे भुरगे जावं जाणटे नेणटे जे लोक हेवटेच्यान येता वयता, ह्या लोकां खातीर समज जरी हे झाड पडलें, कोणाचो हात पांय धोको मोडलो जाल्यार हेका रिस्पॉन्सिबल कोण? कालीसान सुद्दां कितलेशेच लोक कामां येता वयता, हे सायडीच्यान सावड्डे वयता, पूण तांकां सुद्दां एक मोठ्या प्रमाणान भंय आसा। कित्याक हे सायडीन जो आमचो वाठार आसा, पयलीं म्हणजे ज्या जाग्यार झाड सुकलेलें आसा त्या जाग्यार रातचो जो आसा हो काळोख आसता। काळोख आसलेल्या कारणान समज तेजो एक खांदो सुद्दां जर पडोन हांगसर उरलो आनी तो दिसतो ना, गाडी येतना समज दिसना, हे झाड तुमी पळोवपाक शकता केदें व्हडलें आसा। गाडी येतना जर हो खांदो दिसलो ना पडलेलो जाल्यार त्या खांद्याक आपटोन सुद्दां पडोंक शकता, नाजाल्यार हांगा पावपाक जर खांदो मोडलो जाल्यार सुद्दां एक मोठो अपघात जावपाक शकता। आनी कन्सर्न ऑथॉरिटी जी आसा, कन्सर्न ऑथॉरिटीन लक्ष घालपाची गरज आसा की हो बेगिना बेगीन हो खांदो मारचो। जे झाड आसा तें झाड मारचें, 3य झाडां कट करपाची गरज आसा। अशें हांगा एकूच कडेन न्हू जाल्यार ह्या वाठारान गुड्डेमळ टू आंबेउदक मेरेन जो रोड गेल्लो आसा थंय कितलीशींच अशीं झाडां सुकोन आसा आनी ती झाडां पळोवन मारून घेवपाची गरज आसा। तुमी पळयता आवाज तुमचो आमचो, हांव नंदेश सावंत देसाय सावड्डे।